देव बरो दीस दिवपावनो म्हगे नांव सिल्वेस्टर वर्गीस पोतून आनीक व्हिडिओ घेवन येयला पूण व्हिडिओ कमेस कोचनी पयले भावंदो सायबीण मातसो मोग उदिकान उदीक आमकां सगल्यांचे काळजां उदीक वाडोवंक आनी सायबीण मातसो आनी तेज्या पुताचो जेजूचो आनी बापाचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद आमचेर आनी आमच्या कुटुंबाचेर आनी आमच्या भुरग्यांचेर उदिकान उदीक घोसघोशान वारो म्हूण सायबिणीको मागया भावंदो आनी धाकटेशें प्रेयर करता देव बापाचें आनी पुत्राचें आनी पवित्र आत्म्याचें नांवान आमेन सायमाय हो मुगे व्हिडिओ तुका मानता तसलो जावं तुजो बापाचो पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद म्हजेर देवय आनी हे मिरिकल मेडली वयल्यान सायब आयज हांव म्हज्या जिवितांत जो बदल जाला तो हे व्हिडिओंतल्यान तुजे पोरजेक दाखोवंक सोदता आनी तेच भाशेन हे म्हजो असलो कोणूय भाव ओ भयण जे सायबिणीची मिरिकल मेडली वयल्यान ताका खबर ना वो त्या नको ह्या भाव भयणाक हो मुगे व्हिडिओ पावपाक आनी उदीक सायबिणीचो बापाचो आनी पुताचो पवित्र आत्म्याचो मोग सायबिणीचो खरीत भाशेन मोग आमच्या जिवितान उदीक वाडोवंक हांव सायबिणीको मागता आनी वच पळयत सायमाय तुज्या पुता लागीं मागोन हे व्हिडिओचेर आनी हे व्हिडिओ चोयतल्याच्या एका कुटुंबाचेर आनी तुजी मेदल जितले भाव भयणां लागीं आहा वो हेज्या पयलीं तांकां मेवल्या तांकां खबर ना आनी नाय तांकांय बी सायमाय हे मेदेली वयल्यान तांच्या जिवितांत जायते बरेपण आशिर्वाद आनी मोग हाडून मागता सो भावंदो हांवें सांगिल्ले ते भशेन गेले ते फाटी हांवें पॉवर ऑफ बिड्स सायबिणीक रोजराक वताचे एक व्हिडिओ केल्लो आनी तेजेर जायत्यो लोकांनी बरे कॉमेंट्स घायले की तेजेर एक व्हिडिओ ते एड केल्लो हांवें आनी आयजूय बी हे व्हिडिओ वयल्यान फाटल्यान आनी एक व्हिडिओ एड करतलो की हांव तितलो प्रोफेशनल कांय न्हू पूण मुगो जाता ते भाशेन कोता पूण इतलें हांव एक सायबीण मोतीन घायलेशें की कोंकणी भाशेन थोडे व्हिडिओ जावपा जाय आनी गरज हांव मिरिकल मेडल म्हणटा ती सेंट कॅथरीन लबोरी ही एक आमची सिस्टर जायते वर्सां पयलीं हेजी सगळी डिटेल फाटल्यान व्हिडिओचेर फादर आपलो अनुभव सांगतलो हांव चड डिटेल सांगून वचना तो फादर सारकी वचून डिटेल बाय डिटेल हेजे वयल्यान सांगतलो पूण ही मेदल जेन्ना सायबीण हे आमचे कॅथरीन सिस्टरनान जेन्ना 24 वर्सांचेर कॅथरीन लबोरी जेन्ना 24 वर्सांचेर जेन्ना सिस्टर हिंगे कॉन्वेंटान भितर सरता आनीक ते नवें सोच म्हूण जालो आसता ताका तेन्ना एक आंज बडवो धाकटोसो तेगे न्हिदलो ते कुडान येता आनी ते कोटयता यो तुका सायबीण रावत म्हूण आनी ते जागेचेर ते घेवन वयता तेन्ना ते कोपेलान भितर सारको व्हडलो फूल उजवाड जाता आनी सायबीण चलोन तेगेल्या रॅक्टराक व्हडले तेंच्या रॅक्टराचे कोदेल पळय आसता गव्हर्नर म्हणजे ते वडिलागे कोदेलाचे सायबीण बसता आनी कॅथरीन लबोरी तेजे सायबिणीगे पांयाक बसून 2 वर्स सुमार बरो तिको उलयता सायबीण आनीक 2-3 पाट सायबीण डिश पडा फादर डिटेलन सांगतलो आनीक सायबीण खेरीत भाशेन ही मेदल दिता आनीक दाखयता की आपूण देव खेरीत भाशेन जायतो मोहीम आनी कुरपा पोरजे दिवपाचो दिता पूण पोरजा कोण आपल्या बरयना म्हूण ही मेदल हेच भाशेन मेदल कोर सायबीण दाखयत तिका मेदल ते हितून सायबीणच्या हातीन ही मेदल आहा आनी मेदल खोर आनी पोरजेक वाट मुटा आनीक जितली जाण ही मेदल घातो तेंगे जिवितान मिलाग आनी उचोऱ्यो जातली कुरपा दिवं तोली देवा गेली आनी कॅथरीन लबोरी म्हणटा की आपूण न्यू आपल्या सोच म्हूण जाता हिंग येयल्यार आपल्याक कोण आयकतलो पूण खेरीत भाशेन ते आपल्या गेल्या स्पिरिच्युअल ओत्मीक फुडारी जो आसता फादर तेजे बरोबर वयता आनी तो फादर तेगेन तेगेल्या व्हडल्या वडिला बरयता बिस्मा बरी वयता आनी तेन्ना फादर म्हणटा देवागे खूश जातली चोया अशें कित्याक उतर म्हणटा म्हाका तितलें ट्रान्सलेट करूंक जायना देवागे खूश जातली आनी हे मेडली ते प्रिंट मेडल कोताय आनी मोठ्या त्या वर्साक इतले मेडल लाखांनी हजारांनी मेडल स्प्रेड जाल्यो आनी मेडल स्प्रेड जाले उपरांत तेंगे जिवितान मिलाग्र येयले उपरांत तेन्ना मिरिकलच मेडल हे मेदालें नांव पड म्हूण लागलें आनी भावंदो जेन्ना न्हू म्हाका जेन्ना हांव हे व्हिडिओ येता थोडेशें रिसर्च कोता सायबिणी गेले कितलें ऑपरेशन जालें आनी हांव जायते ऑपरेशन चोयता आनी हांव थोडे व्हिडिओ कोतलो हांव फॉलो कोता चडशे आमचे मारियन्स फादर तेंचे टॉक तुमी चोयचे जायते बरे टॉक तेंगे आहाय आनी आमकां क्रिस्ती भाव भयणाक खरीत गरज आयज आमचो इल्लोसो पॉलिश करपाक हांव सांत म्हूण
पूण हांव जाता ते भाशेन पॉलिश कोता मुगेलें लायफ इज नॉट इजी. 4 जाण भुरगीं आहाय म्हाका, पूण देवान कृपान, देवाच्या आशिर्वादान, देवान तेंचेर आशिर्वाद घायला, सांबाळ्ळे, राखले, हे व्हडले भाग. आतां भाव कम टू द पॉयंट म्हळ्यार परतून टॉपिकार येवपाक, हांव पयलो सान ल्हानपणी सान मेदाल म्हळ्यार हांव खुशाल जातालो. आनी आमी गरीब फॅमिलींतले, थोडे मुगे भाव आहाय ते कडेन जाणें आसतले. आमी जेन्ना ल्हान आहले, हांव 1977, सो आतां म्हाका 47 वर्सां जाताय थिंग हाय. पूण जेन्ना हांव ल्हान आहलो तेन्ना आमी गरीब मुगे पाय साकिस्तांव, आमकां हे मेदाल बिदाल केन्ना मेळना आहली. आनीक मामीन मुगे सांगलोलें, बाबा कोंत केन्ना गोड्याक हाणाका, सॉरी बेंतीन केन्ना गोड्याक हाणाका. आनीक आमी जाणाय ते भाशेन हांव आनी जायते भाव म्हजे भाशेन कोत्ता आसतले. बेतीन सायकल न्हेयले सायकली बांदताले, मोटरसायकली मोटरसायकली बांदताले, हाती घाताले. आनीक व्हड जाण आहले भावंदू, आमी तेन्ना इतलो भावार्थ आहलो आमकां की आमी जाणा आहले हे बेतीन सायबिणी गेले आमी सांबाळटा म्हूण. आनी खरें भावंदू आमकां, आमी राती भोंवताले, खूंय देंपरां भोंवताले, ल्हान आसतना खूंय भोंवताले. तेदो मोबायल बिबायल आसोनाय तितले, आसोंकू नाय. आमी खूंय देंपरां काडाक आनी तेदो म्हणटालीं व्हडिलां देंपरा टायमार वोगोत बरो न्हू, पूण भावंदू आमी खूंय भोंवताले. पूण आमकां सोदांच चिंताय भावंदू, आमकां खबर ना ती, पूण आमगे माय बाप गोड्याक घाता आमचे गांठ बीठ बांद सारकी, मुगे मामी घाताली. भावंदू हे मेदाल्यो हे कोंता आनी ही पळय बेतीन सायबिणीची न्हू, आमकां तेदो खबर ना. पूण सायबीण मायन आपल्यागे पालवां बांदून आमकां सांबाळुले. कित्याक सोयतान सायबिणीगे कोंताको आनी बेतना केसोय ना. आनी हे व्हिडिओ देखून मग जायतो सोयतान आब्बू जाता आसतलो, कित्याक तेका नाका. कित्याक चोय भावंदू, आमी कितले पाटी सायबिणीन राखले ते. आनी जेन्ना ही मेदाल म्हळ्यार खरो खुशाल जातालो मेदाल मेळ जाल्यार. पूण एक उमेद आहली, एक मेदाल एशें कोन्न घाल जाल्यार सारको हांव डेरींग, हांव कोणा भिना. एक कोंत दिकू आहल्यार हांव कोणा भिना. पूण मागीर भावंदू कितें जाता, आमी व्हडले जाता तेका लागून म्हणलो आहा न्हू, स्वर्गीय भितर सरता जाल्यार ल्हान भुरग्या भाशेन जावन भितर सरपाचें. भावंदू जेन्ना आमी ल्हान आहले सारके गोट आहले सायबिणी मोगान, जेजू मोगान, ऑफकोर्स आहले आमी. पूण जेन्ना आमी व्हडले जाता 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 भावंदू, आमी संवसारांतू जायती वस्त चोयता आनी मागीर आमी शेणताय. आनी हांव शेणलो भावंदू, हांव नकळो तुमगेलें, हांव शेणलो, हांव आल्कोहॉलीक जालो, सोबर जालो. पूण हे मेदाली वयल्यान भावंदू जेन्ना हांव व्हिडिओ चोयतालो, फादर आनी एक ब्रादर गाब्रियल म्हा, तो जायते टॉक दिता मेरीन ऑपरेशनाचे आनी कितें भाशेन मेडिकल मेडलाचे, तेगे खूब जिवितान मिलाग जालें. जेन्ना हांव चोयतां तेगे टॉक चोयता सायबिणीगे, हांव म्हळ्यार सायबिणीन आपली खूद एक मेदाल दिल्या सिस्टर कॅथरिनाक. आनी म्हाका खबर ना जाल्यार ती म्हजी गोड्या कितें ना. भावंदू हांवें जायते ट्राय कोन्न, मागीर हांवें ऑनलायन ऑर्डर कोन्न, लूट्स आसान ही थोडी मेडल येयली म्हाका. हांवें बेजार केली, मुजी गोड्याक आयली. आनी तो गाब्रियल सांगतालो, ब्रादर गाब्रियल सांगतालो, फादर सांगताय, तुमी तेच करपा जाय, तेच कोत्ता थंय सायबिणी मेदाल भायर आसपा जाय. आनी ते वर्सा जेन्ना ही मेदाल स्प्रेड जाली तेन्ना जायते मिलाग्र जाली खंय, जायती मिलाग्र जाली. युट्यूबाची हाय कान चोयत जाल्यार भावंदू. पूण चडशे चोयत जाल्यार युट्यूबाचेर चोय आमगेले फादर मारियन्स फादरागे व्हिडिओ, मारियन्स प्रिस्टांगे व्हिडिओ, आनीक गाब्रियल ओलेई ब्रादर गाब्रियल तेगे व्हिडिओ तेगे चोय. हे व्हिडिओ जायतें शिकोवप मेळटलें. आनी मागीर भावंदू म्हाकाय उमेद येयली. आनी जेन्ना ही मेदाल हांवें बेंजार कोन्न, हांवें मेदाल मुजी गोड्याक आयली, हांव दुसऱ्या म्हगे क्लोज फ्रेंडाक दिवपा लागलो. आनी ते म्हणटाय न्हू, तुका जात जाल्यार चॅलेंज कोर आनी 4 तुवें मिस्तेरां फोंड मोडपा जाय. 4 हांवें थोडेशे केले, म्हाका जायनाय 4, पूण हांव 3 कोतां, 2 कोतां, जाता ते भाशेन कोतां. ब्लड ऑफ जिजस म्हणटा, जेजूगे आशिर्वाद म्हाका सायबिणीको मागता आनी सदां मागोता. भावंदू मुगे जिवितान एक चेंज, मुगे मिलाग्र जालें जिवितान. जायतीं वर्सां हांव कोश्टोतालो. एक खोटो वीस आहलो म्हाका, जो पोजडी पिक्चरां, अनहोलीज, बावडती पिक्चरां, चलचित्रां, जायते नाकाल्लें बुरशें चिंतप आहलें आनी चोवप आहलें मुकोडे व्हिडिओ मोबायलाचेर बोल्लो आसतालें. जे दिसा सावन सायबिणीगे व्हिडिओ चोवपा लागलो मोबायलाचेर, आनी जे दिसा सायबिणीचो मेदाली म्हाका मोग लागलो, आनी त्या दिसा सायबिणीगे मेदाल मुगे गोडे आयली, त्या दिसा सावन म्हाका एक शांती येयली भावंदू. मुगे जिवितान तो खोटो वीस गेलो, मुगे दोळे निवड जाले. आयज कोणाकूय भायर चोयत जाल्यार बरें निवळ दोळ्यान चोयता. पूण लायफ तितू इजी न्हू, सोयतान नाडूं येता.
तेन्ना सायबीण आसता म्हाका राखपाक. हांव रोखडो मेदेलीच्या हात दोता आनी जेन्ना दोळे बंद कोत्ता तेन्ना हात दिकू म्हाका सायबीण दिसती पडटा, ती मेदल दिसती पडटा आनी म्हाका कळटा सायबीण बाय म्हज्या आदार आहा म्हूण. भावना मनीस वचकोत आमी पडटले पूण सायबीण माय आमकां सगल्या वाटांनी आदार दिवपा येता आनी राखपा येता. सो हो मुगे मोग सायबीण मुगे जिवितान एक हे पोजडपणा तूं भायर काडप आनी ते म्हणटाय जे भाव कश्ट वताय कसले एडिक्शनाचेर कितें तेंगे जिवितान पातोक सोता येता जाल्यार हे मेदल घे भावंदू. हे मेदल तुमच्यान हुंय घेवपा येता. वेलंकनी देखून मेळटाय भावंदू हे मेदल्यो. वेलंकनी मेळटाय, हो एनी रिलीजियस शॉपाचेर मेळटाय. सो घेयाय घालाय. हांवूय पुरोयत कोंता दिवपाक आनी थोडेशे आळोती काबार जाले आनी पुरोयत थोडे बेजार करून दिवपा आहाय. जायते बरेपण येता भावंदू. म्हाका खुशालकाय, म्हाका शांती येयल्या. तूं म्हणा काय हांव सांज जाल काय म्हूण कोणाकूय थोड्यांकूय सायबिणीचे उलयता म्हूण राग येता गेल ते विडियोचेर. जायते जाणांनी थोड्यांनी म्हाका बरो एप्रिशिएट केला, मुगे फॅमिली पासत मागयला, म्हजी पासत मागयला. पूण थोड्यांनी जे आमगे ऑर्गनायजेशन लायक आमचे क्रिस्ती धर्मा भायर आहाय तेंकां थोड्यांकूय चिमट येता सायबिणीचेर उलयले जाल्यार आनी सायबिणीचो मोग केलो जाल्यार. जायते उलयतायत, हांव तेंचेर उलयना. पूण इतलें सांगूं सोदता ही सायबीण माय जी आहा मुगे गोड्याक, हांव ल्हानपणी जायते फावट चोयतालो आमगे घरांनी आनी थोडे UK शारांनी आयज पासून भावंदू घरान सायबीण कोताय जाल्यार तुमी जाण जाल्यार चोय भावंदू. ही सायबीण, हीच सायबीण मिरिकलस मेडल सायबीण आमी न्हय काय न्हय आमगे घरांनी सायबीण माय येताली. पूण आमकां खबर ना ते सायबिणीक कोडे कितू व्हडली शक्ती आहा ती. हे सायबिणीच्यान आमगे आख्खें जिवीत बदलूं जाता, आमगे घोराब चेंज करूं जाता, आमकां खबर आसना. हेजे मुखार जेन्ना भावंदू आमी गोंया जावं UK जावं सायबीण हाड जाल्यार भावंदू आमगे जिवितान जें कितें सोता येता आमकां न्हू लोकांक चिंत सुद्दां मुगे जिवितान जाल्यार सायबिणी हे मेदलीचेर सायबिणी पांयां पोदा सेरपेंत आहा. तेच भाशेन जी घरान सायबीण भोंवता तेच्या पांयां पोदा सेरपेंत माडयलो आहा सायबीण. आनीक देवान फकत सायबिणीकूच अधिकार दिला सेरपेंत ती तोकली म्हणून, म्हणजे सोयतानाचें मस्तक ती माडयता. आनी हांव हे मेदल मेळच पयलीं जायते पाटी हे मुगे एक पर्सनल मागणी आसलोले हांव मागतालो जेन्ना करून सायब तुज्या जे वायट गोडयो आहाय त्यो हे तुज्या पांयां तोला मुस्तून सोयतानाचें मस्तक मुस्तून उडय म्हूण ह्या मागणी कोतालो. म्हजी जी गोडयो आहाय ते तुज्या पांयां तोला मुस्ती जशें सोयतानाचें मस्तक तें मुस्तिलें त्या भाशेन. सो भावंदू हितू देवान सायबिणीक पदवी दिल्या आनीक आयज आमगे जिवितांतू एक कोडयो सायबीण मागीर काण उडोवपाक शकता. सो पुरोयत करे भावंदू मोगान पडा हे मेदलीचो आनी मिलाग्र जाताय भावंदू, मिलाग्र जाताय. तुमी तर चोयत जाल्यार जायत्या जिवितान मिलाग्र जाले, जायत जाणांच्या जिवितान मिलाग्र जाले. देखीक भावंदू हांव म्हणा पूण म्हाका एक खूब भावाडटा सायबीण म्हाका सगल्या टायमार राखतली. आनी थोडोसो एडिशन करपा भावंदू हे विडियो हाडल्यान फाटीं विडियोन जायते भावांनी सायबिणीचेर कितें उलयलें. सायबीण खंयचे कडेन बरयला, सायबीण सॉरी मातसो टॅप ओपन करता. सायबीण जेजूगे माय न्हू आनी कितें जायते भाव म्हणटाले तिगे रोल आनी कितें जाल्यार भावंदू हांव सांगूंक सोदिता न्हू जे भाव आमकां प्रश्न करूं सोदता ते एक आम जाणाय तुमी जायते शिकलोले, आमी शिकोनाय, आमी तितलो बायबल नकोय. पूण आमी रोमन कॅथलीक वी बिलीव इन मदर मेरी. आमी सायबीण मायक मानताय, बापाक मानताय, पुताक मानताय, पवित्र आत्म्याक मानताय, सगल्या देव इगोर्जी मानताय, सांतां मानताय. सो भावंदू हांव इतलें सांगूंक सोदिता म्हाका हांव मुगे फेथ सांगोता. जे भावान म्हाका विडियोचे कॉमेंट घाल्ले सायबिणी तुमी देव मानताय, सायबिणी को मागताय, सायबिणी तुमी मान बागोयताय, सायबिणी तुमी देव म्हणटाय. भावंदू इतलें सांगूंक सोदिता तुका भावंदू आमी सायबिणी देव म्हणना, आमी केन्ना सायबिणी देव म्हूण माननाय. सायबीण आमगे माय. जेन्ना जेजू खुर्सार मोत तेदोणा तेणें वेन ही सॉ हीज मदर and a disciple whom he loved standing beside her, he said to his mother, woman, here is your son. And magi John 19:27, then he said to the disciple, here is your mother. And from that hour disciple took her his home.
सो म्या जेजू क्रिस्तान आपली मायक आमकां दिल्या. आतां हिंग प्रश्न म्हणटाय ते तिका वुमन म्हळी. अरे बाबा म्हाका एक सांग, माय तुगेली आनी तूं तिगे पूत. तूं तुगे मायक कितेंय म्हणों शेकोता. तूं तुगे मायक रागान वायट कितें म्हणटलो, वो रागान मोगान कितें म्हणटलो, वो तापयतलो, जाल्यार तेज मोदें आईन सांगो जाता, अरे बाबा तूं तुगे मायक कित्याक तापयता, तुगे मायक तूं एशें कितें म्हणटा. म्हज्यान मत पडों जायना, कित्याक तें तुगेलें आनी तुगे मायगे रिलेशन न्हू. आनी जायते कडेन देखी चोयलें जाल्यार कितलेय जाणांनी आपल्या भुरग्यान आपल्या मायक दूख दिलां, मायक त्रास केले, पूण केन्ना तुवें चोयलां माय म्हणटा आसूं बाबा तो मुगे पूत न्हू, बोगशी तेका, माफी मागोत आपूण तुका त्या पुता पासत, आपल्या पुता पासत बोगशी तेका, आपूण देखून मोरोन तयार आहा माय. त्याच भाशेन सायबीण माय गेलो आनी जेजू गेलो माय आनी पुतागे मोग तितू मोदें म्हाका आनी तुका पडपा अधिकार ना. आनी हुंचे कडेन बायबलां म्हणून ना दॅट आमी बायबलां भितर वचोन जेजू मोद रावन सायबिणी आनी जेजू मोद रावन जेजून सायबिणीक वुमन म्हळी म्हणजे ओस्तोरी म्हळी ते सायबिणी गेले आनी जेजूगे अंडरस्टँडींग मायन पुतालें. तितू आमी कोणू, तेंची पांयां धूल दिकू फावो न्हू. सो भावांदो जरी तर तुमकां दिसोता जे आमचे रोमन कॅथलिका भायर भाव भयण आहाय तेंकां तुमगे बिलीफ तुमकां कोदोरे, पूण आमकोडे जेजून आपल्यागे माय आमकां फावो केल्या आनी तीच आमगे सायबीण माय. आनी तेच भाशेन भावांदो जायत जावं म्हणटाय आमकां जेजूगे माय न्हू ती, जेजूगे रोल तो. सो हांव म्हणोन असो दिता न्हू म्हगे हितूंतल्यान मुको जाल्यार मुकोडे खेरीत मुकोडे. म्हाका खुंयचोय केदो व्हडलो मनीस संवसारांतलो वो केदो व्हडलो कितलोय लाखपती, कितलोय करोडपती आनी कितले पावरा मनीस ती मुको येवन सांगोत सायबीण माय जेजूगे माय न्ही म्हण हांव तेको केन्ना उलोवपाचोय ना आनी तेका एक्सप्लेनेशन दिवपाक गरज ना. कित्याक मुकोडे मुगेली माय सायबीण माय जेजूगे माय मुको बर्थ सर्टिफिकेट आहा आनी ती सगळें तुमकडे आसा, तुमकडे आहा. आमा तितू वर्स जाली भावंदो बायबल वाचताय, न्यू क्रिसमस कोताय, न्यू इयर कोताय, इस्टर कोताय, पूण चोय भावंदो लूक 1:31 जेजूगे बर्थ सर्टिफिकेट. नाव यू वील कन्सीव in your womb and bear a son and you will name him Jesus. पावंदो हेज्या व्हडली आनी हे दुसरे ऑर्गनायजेशन आहाय तेंकां कित प्रूफ जायो आनको पोतून येतले तुमी. जेजू ती ओस्तोरी कित्याक म्हळी पोतून सांगोता ते माय गेलें आनी पुतागे रिलेशन. तितून रोमन कॅथलीक जावं ओ हुंयचो आनी कोतलो जावं ओ आनी हुंयचोय जावं, दुसरे धर्मांतलो, दुसरे रिलिजनाचो कोणूय जावं, बायबला हुंचे कडेन बरयलो ना तूं आयज शिकोन येवन पोतून थिंग जेजू बरें येवन ते बायबल वचान येवन प्रश्न कर मू थिंगा जेजून तिका ओस्तोरी म्हण तो जेजूगे मोग ते सगळें. कित्याक मुगे शेजऱ्याक एक भुरगो आसलो, तो सदां आपल्याक मामी आगो म्हणटालो. मामी म्हणा आगो कित कोता, आगो जेयली, आगो जेवण घाल गो म्हाका. आनी हांव म्हणटालें हो ती आगो कितें म्हणटा, रेस्पेक्ट कितें दिना ते. पूण भाव ती हितू मोग कोता तेजी ती मोगान ते आगो म्हणटालो. गोंय म्हणून आगो केशें आहा, तो आपल्यागे मामी आगो म्हणटालो. सो तो आपल्यागे आपल्यागे माय न्हू म्हणटा. त्या भाशेन आमी जायते जाण आमगे मायक मोगान कित तरी म्हणटाय, ते आमगे मायक न्हू माय न्हू म्हणटाय. सो भाव मातशें ही शांती दवरची. आनीक दुसरे आमचे थोडे भावांक तेंगे भावार्थ हाडलेच न्हू. कित्याक भाव तितलें सांगूच दिता, सायबीण माय आमची माय जेन्ना जेजू उर्सार मोत तेदोना ती माय आमकां फावो केल्या. आयज पासून ती माय आमकां सांबाळटा, संवसारान सगल्या कडेन सायबीण माय दिसती पडटा, मोग दिता, सांबाळटा आनी आयज पासून सायबीण माय बरो आहा. तेच भाशेन भाव म्हजे गोड्या दुसरी मेडल दिश्टी पडटा, सेंट बेनेडिक्ट मेडल. हेजेर हांव दुसरो विडियो करतलो. सेंट बेनेडिक्ट मेडल भावंदो आमकां सेंट बेनेडिक्ट मेडल आनी सेंट बेनेडिक्ट क्रॉस आमगे घरान आनी आमगे भुरग्यां बरोबर आसपा जायो. हांवें व्हडली गायल्या, म्हाका जाय. तुमी प्रयत्न करचो घेवपाक आनी घालपाक. कित्याक सेंट बेनेडिक्ट मेडल जायती गरजेची आयज जे संवसारान घोटा आमगे भुरग्यांक
आमगे फॅमिलीक आनी आमगे बायलेक आनी सातवो साक्रामेंट सांबाळपाक सेंट बेनेडिक्ट मेडल आनी सायबीण मागेली मिरिकल मेडल आमकां जायतो बापालो पुता आनी पवित्र आत्माचो आदार दितली. आनीक ही मुगेली व्हिडिओ तुमकां बांदलो जाल्यार बांदू थोडोसो व्हड जाला तुमकां लायक जाल्यार बांदू तुमी शेअर करचो शेअर करना जाल्यार बांदू अगेन मुगे भुरग्यां शिर पडटलो भुरग्यांक शिर पडटलो कोणाक तरी शिर पडटलो म्हज्या असो मनशाक जो केन्नाय सायबिणीगे मिरिकल मेडल वयल्यान खबर आयकलो ना ताका. आनी हेच फाटल्यान बांदू दुसरो व्हिडिओ आहा जरी तर हे व्हिडिओन जरी तर जायना तेच्या फाटल्यान रोखडो तो व्हिडिओ हांव अपलोड करतलो. सो जायते बरेपणां निमाण बांदू एक मागणी म्हणचें पोतून म्हजे बरोबर सायबा बापा पुता पवित्र आत्म्या आमकां जायते यादनीक फावो कर. सायबा जेजू बापा पुता पवित्र आत्म्या आमकां जायते भागयोत यादनीक फावो कर. आमकां गरज यादनिकाची बापाचे आनी पुत्राचे पवित्र आत्म्याचे नांवान आमेन. थँक्यू व्हेरी मच. Hello, I'm Father Carl Pieber. I'm here at the Shrine of the Miraculous Medal. I'd like to tell you the story of the Miraculous Medal now. It was back in 1830 that the first apparition of Our Lady to St. Catherine Labouré happened. Catherine Labouré was a poor country girl. She always wanted to enter the convent, but her father wouldn't let her. Father wanted her to marry so that she could take care of him. Finally, by the age of 22, she was able to convince her father to let her enter the Daughters of Charity in Paris, France. She entered the postulancy in January of 1830. But that summer changed Catherine's life forever. While she slept in her bed in the dormitory of the postulants on the evening of July 18th, 1830, an angel appeared to her late at night, rustled her from her sleep and said, "Come, Our Lady waits for you in the chapel." Following the angel, she went down the corridors and to the chapel, but the light, she said, you lit as she went by. In fact, it became light as day as she went down the corridor, and when she entered the chapel, everything was aglow. Hearing the rustle of Our Lady's gowns, she went over to the chair of the director, and Our Lady came over and sat there with her. It's very much like the depiction we have here. Catherine kneeling at Our Lady's side with her hands on Our Lady's lap, listening to Our Lady for over 2 hours that evening. At the end of the 2 hours, Our Lady went back and disappeared, and Catherine went back to her dorm. She didn't see Our Lady again until that fall, November 27th. When she was late at prayer in the chapel of the Rue de Bac, at Vespers that evening, Our Lady appeared to her. She appeared first as the Virgo Potens, Latin for the Virgin Most Powerful. Holding the world in her hands, she offered it to God. And then as Catherine turned, she again appeared as Our Lady of Grace, with rays of grace coming from the rings on her finger. She told Catherine, "These are the graces I wait to give those who come to the foot of the altar and ask for them. God begs to give you graces all day and all night, and no one asks for them. So have a medal struck in this image, Catherine, and distribute it to all, that all may partake and see the grace of God in their life. Especially give it to children to whom God loves most dear." And so Catherine went, took this image to Father Aladel, her spiritual director, who took it to the bishop. And the bishop's words in 1832 were, "Have it struck, let us see, for by the fruits of the tree you will know it." The medal spread quickly, and by the time of 1834, over 1 million medals had been struck and handed out. The miracle, or the name miraculous, came from the fact that people's faith had changed when they put the medal on. Though there were physical cures, the main cure was that people returned to the faith, went to confession, and changed their lives.